वा कशी न्हेसयतात दुसऱ्यांक प्लस आणि एक व्हडलो बेनिफीट आसा आणि व्हडलो प्लस पॉइंट आसा. पण बेस्ट उपाय म्हटल्यार तुम्ही ती नववारी आदल्या दिसा वा तेच्या पयली दिसा प्री प्लेट करून दवरूंक. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, नवरात्रा स्टार्ट जाला. तुमकां सगळ्यांक नवरात्रीची हुनहुनीत परबी. नवरात्रा स्टार्ट जावप म्हणल्यार आमचो तो फेस्टीव सीजन. तेच्या उपरांत रोखडो दसरो, मागीर दिवाळी लागीं पावता आनी मागीर स्टार्ट जाता आमची गोंयची दिवजां. सो दिवजां म्हणटकच कितें जाता आमच्या दोळ्या मुखार? जात्रा. आनी आमी मॅरीड विमन जी आसा गोंयची तेंच्या दोळ्या मुखार येता तर दिवजां म्हणल्यार आमी उपास करप, मागीर दुसरे दिसा बरें न्हेसोन सजोन नटोन बरें दिवजां घेवन भोंवप, हे सगळे दोळ्या मुखार येता हय न्ही. सो असो हो दिवजांचो फेस्टिवल आतां लागीं पावल्लो आसा. तेकाच लागून म्हाजी विवर्सांनी एक रिक्वेस्ट केल्ली आसा की नववारी प्रॉपर दिवजा खातीर न्हेसपाची कशी ती दाखोवचें. सो ह्या व्हिडिओन हांव तुमकां दाखयतलें की नववारी कशी न्हेसतात वा कशी न्हेसयतात दुसऱ्यांक प्लस आणि एक व्हडलो बेनिफीट आसा आणि व्हडलो प्लस पॉइंट आसा. तुम्ही चिंतूना सुद्दां आसतले. जशें आमी सारी प्री प्लेट करून न्हेसून काडून दवरपाचें हांवें तुमकां चवथीच्या व्हिडिओन दाखयल्ले. गणेश चतुर्थीचो पार्ट 1 आसा तितून. सेम वे नववारी न्हेसपाची आनी ती सगळी प्लेट करून पिन्स लावन कशी काडून दवरपाची हँगराक लावन आनी त्या दिसा 5 मिनटान चडोवपाची, हो प्रोसिजर हे व्हिडिओन तुमकां दिसतलो. सो व्हिडिओ फुल पळयात टील द एंड, जाल्यारच तुमकां तें कळटलें. प्लस थोड्यो तितून ट्रिक्स आसा आनी ही हांवें ब्राह्मणी स्टायल दाखयल्या. तितून मागीर ती झिगझॅग बीन आसा, पण आतां खुबशीं जाणां ती न्हेसना तशी स्टायल. पण तुमकां जाय जाल्यार तुमी कमेंट करा, हांव तुमकां झिगझॅग स्टायल दाखयता. झिगझॅग स्टायली खातीर नववारी मातशी व्हडली आसूंक जाय. एक नववारी न्हू ल्हान येता. नववारी बी म्हणटा आमी, पण एकदां ती व्हडली आसता 10 वारीची. जशी आमी लग्नाक बीन काडटा पळय न्हू, ती बरी व्हडली आसता. तो तेजेर झिगझॅग जाता, मागीर ब्राह्मणी स्टायल बी बरी जाता. सो तशी बरी व्हडली जर नववारी आसा न्हू जाल्यार तिजे प्लेट्सूय बरे येता. सो अशा नववारीचेर तुमी हे ट्राय करूं शकता. लक्ष दिवन पळयात. दिवजां आसता, आमची दिवजां खांडेपारा. सो दिवजां आसता तेन्ना कितें जाता, इतली गडबड आसता. सकाळचे इल्लेशे रांदून वयता आमी, उपास आसता, मागीर घरान भुरगीं आसता तेंकां रेडी कर, सगळें पॅक कर, कितें पिवपाक बी घेता आनी करून लिंबू सरबत जावं कितें आडसराचें उदक बी कॅरी करता, फ्रुट्स कॅरी, हें सगळें करता म्हटल्यार न्हेसपाक टायम मेळना. सो हें सगळें न्हेसता करता म्हटल्यार आमकां खूब टायम जाता. आनी न्हेसले उपरांत दिवजां म्हळ्यार कितें बरें न्हेसोन वयचें पडटा. थंय इतले लोक आसता आनी दुसरी बायलां बरी बरी न्हेसून येता. मातसो मेकअप करचो पडटा, केंस बरें उगोवचे पडटा, मागीर ती फाटी सर्ट बी माळचो आसता. सो हें सगळें करता म्हळ्यार टायम पावना. तेका लागून बेस्ट उपाय म्हटल्यार तुमी ती नववारी आदल्या दिसा वा तेच्या पयली दिसा प्री प्लेट करून दवरूंक शकता. इजी जातलें न्हेसूंक. चलात तर आनी चड वेळ घेयना, हांव पळया हो व्हिडिओ. चॅनलाचेर नवे आसा जाल्यार सबस्क्रायब करात. व्हिडिओ आवडटलोच तुमकां. सो सगळ्यांनी लायक करचें. व्ह्यूज खूब येता, म्हाका लायक कमी येता, कित्याक तें कळना. सो आवडलो जाल्यार लायक करात, शेअर करात, जेणे करून तुमचे दुसरे फॅमिली फ्रेंड्स कोण आसा तेंकाय ही ट्रिक कळटली. आनी कमेंट तर करातच. तुमकां दुसरो आनी कसलोय व्हिडिओ जाय जाल्यारय सांगा, हांव ते शुअर करतलें. सो चलात तर पळया. तर फ्रेंड्स, स्टार्ट करुया. सो जो स्टार्टींग पार्ट आसता पळय न्हू नववारीचो, जो खंयची आमी साडी न्हेसता पळय तो असो फाटल्यांतल्यान घेवपाचो. म्हळ्यार गांठ मारची पडटा न्हू. भितर खूब जाणां लेगिंग्स घालता, स्लॅक्स घालता, थोडीं जाणां पेटिकोटी फोल्ड करून घालता. बट तुमकां जशें कन्विनियंट आसा तें कितें तुमी घालपाचें. सो अशें हांवें मातसो तेका असो फोल्ड घेतला. फोल्ड करून हांवें तो असो गांठ मारला, कित्याक तें मागीर चड लांब जाता आनी मागीर दिसता, कास घालतना बी दिसता. तुमी जाय जाल्यार मातशें लांब सोडूंक शकता. हांवें जस्ट दाखयला. सो गांठ मारल्या हांवें, बट ती मागीर परत घट करची पडटा. जेन्ना मिरयो घालता तेन्ना ती लूज जाता. सो हांवें जस्ट आतां वयल्या वयर मारल्या. ही फायनल गांठ न्ही. सगळ्यान पयलीं पदर काडटलें हांव. सो पदराचो पार्ट फाटल्यांतल्यान असो घेतलो, सेम जसो आमी साडयेक घेता. सो आतां
पल्लूचे प्लीट म्हळ्यार पदराचे प्लीट करपाचे. तुमकां कितली ब्रेथ जाय तितली करपाची. तुमकां लास्ट व्हिडिओन साडी दाखयली तेन्ना सांगलेलें की कशें काडपाची. सो त्याच प्रमाणे तुमी प्लीट काडपाची. आनी हें मटिरियल आसा मातशें सेमी कॉटन म्हळ्यार कॉटनूच आसा बट सामकें आंगाक बसता तशें ना. आनी सिल्काचे बीन तुमी अशेंच सेम वे न्हेसल्यार जाता, इजिली येता त्यो. सो अशी बरी प्लीट ताका बऱ्यो सारक्यो करून घेवपाच्यो एकच लेवलीन. आनी ताका जाय जाल्यार तुमी क्लिप्स लावंक शकता, डायरेक्ट सेफ्टी पिन लावंक शकता. तुमकां जाय तशें ते टक करून दवरात. व्हिडिओ एंड पर्यंत पळयात, कित्याक जशी न्हेसयता तशीच ती हांव काडून दवरपाची आसा. सो तुमकां आयडिया मेळटली की प्री प्लीट कशी करून दवरपाची. पदर प्लीट करून रेडी जालो. सो तो मागीर लावन घेवपाचो एक सेफ्टी पिन घेवन. आपल्याक जाय तितलो लांब म्हळ्यार लेंथ तुमी पळोवपाची. चड लांब घेयनात नवारीचे पदर, चड मोडवे जावंक जायना. सो जाय तसो तो लावन घेवपाचो पिनीन. सेफ्टी पिन घेवन तुमी लावंक शकता. पदर हांवें टक करून घेतलो सेफ्टी पिनीन. आतां तो बरो मातसो थंय फुडल्यान सगळे मिरयो सारक्यो सेट करून तेजो फाटल्यान जो आसा तो पार्ट बॉर्डर फुडल्यान ओडून घेवपाची. कित्याक आतां आमकां मेन प्लिट्स काडूंक जाय, ज्यो मदल्यो मिरयो. सो अशें ते टायट घेवपाचे आनी मिरयो काडपाक स्टार्ट करपाच्यो. साडयोच्यो कश्यो काडटा पळय तशें सेम तश्योच काडपाच्यो. मातसो इल्लो गॅप सोडपाचो आनी स्टार्ट करपाचें. मिरयो काडल्यो म्हणटकीर त्यो मागीर मातशे सकयल बँड जावन बरे सारक्यो 1 बाय 1 ईच वन ताका सारकें मातशें करपाचें. नाजाल्यार ते मागीर तश्योच उरता. भितर घालचे पयलीं त्यो मातश्यो बऱ्यो सेट करून घेवपाच्यो अश्यो. मिरयो सगळ्यो काडल्यो म्हणटकूच त्यो अश्यो बऱ्यो धरपाच्यो आनी हायट म्हळ्यार लेंथ पळोवपाची की कितली जाय. आनी अशें तें आतां हांव भितर घालपाक ट्राय करता. आतां भितर कश्यो घालपाच्यो, जे तुमी गांठ मारला तो पार्ट कापडाचो तितूनच घालपाच्यो. जे भितर स्लॅक्स लेगिंग कितें घातला तितून भितर घालप ना. तितून भितर घातल्यार ते त्रास जाता. आनी अशें घातलें म्हणटकीर गांठ लूज जाता. सो ती गांठ परत टायट करप. दुसरें म्हणल्यार ह्यो मिरयो आसता पळय कापडाच्यो नववारीच्यो परत्यो घालतात. साडयेच्यो आमी ह्या सायडीक घालतात. म्हळ्यार साडयेच्या मिरयांचें तोंड आमच्या लेफ्टाक आसता, वेरेल्स हे नववारीच्यो मिरयांचें तोंड आमच्या रायटाक वयता म्हळ्यार ह्या सायडीक. खूब जाणां हेवटेनूय घालता. तशें घातलें म्हणून रॉंग जायना बट सारकें प्रॉपर वे आसा असो आसा. हे सायडीक घातलें म्हणून सुद्दां कांय हरकत ना, घालता खूब जाणां. सो अशें हांवें ती गांठ परत टायट केली तरी सुद्दां गांठ आनी एकदां टायट करपाक पडपाक शकता. सो वयल्या वयरच ती गांठ मारता हांव आनी असो पदर तो सारको केलो आनी जो एक्स्ट्रा पार्ट आसलो तो असो ओडून घेवनूय हांवें तो भितर घातलो. सो मिरयो जाल्यो. लेंथ अशें मातशें लांब दवरला कित्याक जेन्ना कास काडटा पळय तेन्ना लेंथ कमी जाता.
सो सारको मोदी हांवें घेवन फाटल्यान तीच बॉर्डर फाटल्यान व्हरपाची आनी कोणाक न्हेसयता पळय ताका टर्न करूंक लावपाचो, फाटकर हाडपाची. आतां हो पदर हांव कित्याक काडटा सारकें लक्ष दिवचें, ही ब्राह्मणी स्टायल. म्हळ्यार हो पदर म्हाका पदर तेजो म्हळ्यार बॉर्डर पदर न्ही, तेजी ती बॉर्डर आहा पळय तो पार्ट म्हाका वयर लावपाक जाय. सो ताका लागून हो काडटा आनी ताका धरूंक लायता आनी फाटल्यान ती कास कमी जास्त करता. म्हळ्यार खंयच्या सायड्यान चड घेतला कमी घेतला तें पळोवन ती सारकी कमी चड करून एडजस्ट करप. म्हळ्यार ही बॉर्डर फुडल्यान पळय ब्राह्मणीची दिसता तिवूय सारकी येवंक जाय इक्वल, आनी दुसऱ्या पांयार मिरयो उरतात त्योय इक्वल उरूंक जाय. सो ताका लागून आतां फाटल्यान हांवें कास घेतली ताका थंय धरूंक लायली तितली बॉर्डर. सो म्हाका जजमेंट कळ्ळें की दोनी वटेन कितले इक्वल मिरयो आसा आनी म्हाका कितली कास भितर घालूंक जाय. जेन्ना ब्राह्मणी न्हेसता तेन्ना कास ओपन येयना, म्हळ्यार अशी डबल बॉर्डर दिसता तशी घेता पळय तशी येयना. जर णववारी व्हडली आसा 10 वारीची जाल्यारच येता. अशें जेन्ना आसा न्ही आनी फुडल्यान ब्राह्मणीक आमी तो बॉर्डर लायता पळय तेन्ना एक बॉर्डर हिची लिपोवची पडटा. एकच बॉर्डर सिंगलच कास येता, डबल ओपन कास येयना. सो ती म्हाका लिपोवन ही दाखोवची पडटली. तितलेच लेंथ आसा ते 9 वारी. जर लेंथ मातशी व्हडली आसली जाल्यार हिवूय दुसरी बॉर्डर दिसतली आसली काशेची आनी प्लस वयर थंय ब्राह्मणी स्टायलीन लावपाकूय मेळटलें असलें. आनी कास कितें जाता सदांच बरी क्लीन मिरी येयना, ती एडजस्ट करून कमी चड मिरी करून पिन अप करून ती सेट करची पडटा. कास इजिली अशी बरी क्लीन येवचें ना. आनी ईच एंड एवरी 9 वारीची लेंथ डिफरंट आसता, टेक्स्चर डिफरंट, मटिरियल डिफरंट. सो डिफरंट ताका एफर्ट्स लागता न्हेसोवपाक. सो ही कास हांवें सेट केली, सिंगल कास येयल्या, दुसरी बॉर्डर हांवें तेजी लिपयली. सो ही सेट करून हांव ती भितर घालतलें. भितर घालच्या पयलीं सगळी मातशी ती अशी हातीनच मातशी आयन काय करपाक मेळना, म्हळ्यार करपाक मेळटा करिना हांव. ताका लागून हातीनच मातशी करून हांवें ती भितर केली. आनी बाकीची मागीर ती भायर येवंक जायना म्हणून थंय एक सेफ्टी पीन लावपाक जाय. मागीर कास थंय ती ओपन जावंक जायना, घडी सारकी उरूंक जाय म्हणून थंय एक लावपाक जाय. सो कशें हांव सेफ्टी पीन लायता तें तुमी पळयात. सो हांवें 3 सेफ्टी पीन लायली. एक तर वयर जी भायर येवंक जायना म्हणून, दुसरी दोनी बॉर्डऱ्यो आनी घडयो सारक्यो धरून, आनी तिसरी बी तशीच केल्या मातशी सकयल. सो ती सारकी आतां सेट उरली, ती हालचें ना. सो आतां फ्रंट उरला थंय आतां ती ब्राह्मणी करून बॉर्डर ती आतां वयर लावपाक जाय न्ही. सो ती आतां कशी करपाची, तो असो वयर धरपाचो आनी लेंथ पळोवपाची पयलीं. ती चड मोडवीय बरी दिसना, वयर येवंक जायना, ती बरी सकयल आसूंक जाय. सो ताका लागून ते प्लीट्स आसा त्यो मातश्यो क्लीन करपाच्यो, एडजस्ट करपाच्यो, बऱ्यो दिसूंक जाय. असो फॉल कसो येवंक जाय न्हू. सो ताका लागून ते बरी अशी यू शेप वी शेप तश्यो बऱ्यो पडटा तश्यो बऱ्यो सेट करपाच्यो. बॉर्डर वयर धरपाची, हातीन त्यो बऱ्यो क्लीन करून मागीर ती बॉर्डर भितर घालपाची. मागीर ताकाय बीन पीन लावपाची. सो लेंथ पांया कडेन पळयात तितली लांब जाय, ती मोडवी जाल्यार मात सुद्दां बरी दिसना. इतली लेंथ येयल्या म्हणटकूर तशी धरून ती भितर घालपाची. पळय हांव घालता तशें. आनी मागीर सेफ्टी पिन्स कश्यो लावपाच्यो त्यो पळयात.
त्यो बऱ्यो सेट जाल्यो पळयात तुमी मातश्यो अश्यो ओपन कश्यो म्हळ्यार स्प्रेड केल्या त्यो हांवें मिरयो आनी स्प्रेड करून आतां ते हांव एक पीन लायता म्हणल्यार त्यो तश्योच उरता बऱ्यो. सो अशी कास जाली आनी आतां कितें हे पांये पळय दिसता एक एकदां अशी चलतना बीन अशी जांगडा दिसता. सो आतां तेणे भितर एक जीन्स आसा नो मॅटर तुमची जर भितर स्लॅक्स आसा 3/4 आसा स्लॅक्स सुद्दां आसा जाल्यार ते वयर अशी धरून म्हळ्यार ते स्लॅक्सीचे एंड पार्ट खंय सोंपता पळय तेका आनी ह्या कापडाच्या बॉर्डरीक बॉर्डर सोडून अशें भितर सुद्दां तेका सेफ्टी पीन लावपाची. सो तुमी चलतना ती ओपन जायना. आतां कोण जिन्सार काय न्हेसना न्ही आतां सद्या तेणें जिन्सच आसा आसूं म्हटलें. सो अशी ती मागीर हायड जाता पांय. सेम वे दुसऱ्या सायडीकूय पळय ही बॉर्डर अशी घेवपाची बरी सकयल सेट करपाची आनी वयर तुमची स्लॅक्स आसा लेगिंग्स आसा कितें आसा ती तेका आनी त्या बॉर्डरीक सेफ्टी पीन लावपाची. ही ट्रीक आसा पळय खूब जाणांक खबर ना. थोडीं जाणां ती अशी क्लिप्स येता पळय ते अशे हे कशे ते घालता. तुमी तितून कम्फर्टेबल आसा जाल्यार तितून कम्फर्टेबल पूण आतांची कोण आपय न्हू ते घालना आडकळ जाता म्हणटा संवय ना ती जाणट्यांक मातशी संवय आसली पयलीं. सो अशी एक पीन लायली न्हू सारकें सेफ उरता पांया फाटल्यान चलतना दिसना. सो तें जालें थंय 2 पिनी लायल्यो हांवें दोनी पांयांक एक एक पांयांक न्हू म्हणजे बॉर्डर आनी ते स्लॅक्सीक कळ्ळें तुमकां. आनी हांगा आतां तो पदर फाटल्यान आनी एक पीन लायता कित्याक तो मागीर परत परत असो फुडल्यान येता. सो वयर आनी थंय अशी 2 तुमी लावपाची कित्याक पदर बीन हेवी आसा हें तितलें हेवी ना कॉटन मटेरियल बट हेवी पदराची कापडां आसा न्हू जरशी फुडल्यान येता आनी बुरशी दिसता ताका लागून थंय आनी एक लावपाची तुमी. आतां थोडीं जाणां पदर असो घेता सो असो घेवन असो लावंक जाता तें मागीर तुमकां जाय तशें ती तुमची चॉयस. मेन नववारीचें कितें आसता पदर सुद्दां साडयांक येता पदराचें सुद्दां प्रॉब्लम ना साडी न्हेसता पदर कळटा. मेन आसता ती कास फुडल्यो मिरयो आनी ते अशे वयर काडले जाल्यार ब्राह्मणी स्टायल ती. तुमकां जर झिगझॅग स्टायलीन जाय झिगझॅग म्हळ्यार तशी झिगझॅग बॉर्डर येता जाल्यार तुमी कमेंट करा हांव तुमकां नेक्स्ट टायम तशीय दाखयता. सो कापड नववारी रेडी जाल्ली आसा. आतां मेन पार्ट गडबड आसता न्हेसपाक टायम ना न्ही आतां ताका हांवें न्हेसयली ती आतां तुमी एज इट इज काडून दवरूंक शकता प्री प्लीट तश्शी उरतली. साडयेचें तुमी आयकलां आसतलें आनी नववारी शिवण घेवपाचें आयकलां पळयलां आसतलें पूण ही प्री प्लीट करून पळय दवरता न्ही तें तुमकां खबर आसपाना. सो व्हिडियो फूल एंड पळय पळयात. सो आतां हांव कशी ती सोडयता आनी ती मागीर कशी दवरता आनी परत कशी घालपाची तें लक्ष दिवन पळयात. सो सगळ्यान पयलीं हांवें तो पदर काडलो पदराक आनी 2 पिनी लायल्यो सारक्यो. सो पदर काडलो आनी असो हातीन धरूंक लायलो हांवें. ही काशेक पळय हांवें पीन लायिल्ली भितर घालून ती पीन काडून हांवें आतां भायल्यान लायली. सो काडिना जाल्यारय जाता पण हांवें भायल्यान कित्याक लायली भायली बॉर्डर ती हालोवंक जायना म्हणून. सो ती पीन जाली. ह्यो पांयांक पळय पांय दिसूंक जायना म्हणून लायल्या त्यो काडपाच्यो कित्याक त्यो दवरली जाल्यार त्यो भितरली स्लॅक्सीक वा लेगिंग्साक अटॅच आसतले न्हू सो कापड तुमी देंवोवंक शकचे ना. सो त्यो 2 काडपाच्यो त्यो 2 काडल्यो हांवें ओपन जाले ते आतां पळयात. ओके सो काशेकूय बीन हांवें पीन लायली पदराक सगळो सेट करून लायला. आतां ह्यो सगळ्यो ज्यो पिनी आसा त्यो कापडाकूच आसा भितरल्या कपड्याक अटॅच ना म्हणून आनी पिनी हांव काडिना ती बॉर्डरीक बीन लायल्या त्यो काडना. हांव कितें करता डायरेक्टली गांठ सोडयता सारकें पळयात. ती गांठ सोडयली आनी ते तो पदर पळय मिरयांचो घातला तेका आनी ह्या कापडाक भायल्या कापडाक भायल्यान पीन लायली कित्याक ते तश्शे उरपाक. तशें उरलें म्हणटकीर मागीर मिरयोय बीन तश्यो उरता. हेका हांवें थंय पीन लायल्या न्ही तिवूय तश्शी आसा. मिरयांक हांव जाय जाल्यार एक मिरयांक लावंक शकता मागीर मिरयो हालना तश्यो उरल्यो.
सो तुमकां आयडिया येयली आसतली की आतां फुडें कितें करतलें हांव. सो अश्यो पिन लायल्यो भायल्यान ते कापडाक. मिरयो दाट आसा म्हणून ते इजिली लागना कापडाक पिनी. जालें कापड हांवें म्हळ्यार गाठ सोडयली, जे मेन गाठ आसा पळय ती लूज केले. मातशें लूज केले आनी बेश्टी एक परत बेश्टी ते घट धरले दोनी पतर, कित्याक तें इम्पॉर्टंट. तेजीच गाठ जावंक जाय ती परत मागीर जेन्ना घालता तेन्ना. सो ते दोनी एका हांवें पीन लायली, गाठ सोडयली आनी पीन लायली. कित्याक ती बॉर्डर जर अशी हें जाली न्हू जाल्यार कळचें ना खंयच्यान घेवन ती गाठ मारप ती. सो ताका असो वळ घातलो एक सायडीक आनी ताका एक पीन लायली आनी लूज केले. सो हो सारको तेजो बरो पार्ट, खूब बेनिफीट जाता. हांवें एक्सपिरियन्स केला. तुमी बरे सुशेगाद न्हेसून अशें करून दवरूंक शकता हँगराक सुशेगाद. आतां ती पॅण्ट स्टायलीन आसा पळयात, दिसतलें तुमकां. एक पांय हेवटेन एक पांय तेवटेन कास फाटल्यान, म्हणजे हेजेर कळटा आपल्याक. हे पळय असो पॅण्ट स्टायलीन जाला ती. जस्ट पॅण्ट कशी चडोवपाची. हे दोनी पांय एक हेवटेन एक तेवटेन सारके दिसतले. चडयली वयर काडली गाठ मारली, इतले इजी जातले. आनी पदर काडलो आनी लायलो. खरेंच तुमकां सांगता हांव, तुमकां 7 to 8 मिनट्स पुरो हे जस्ट चडोवपाक आनी पदर लावपाक. चलात तर फ्रेंड्स, म्हाका अशें हांव आस बाळगिता की तुमी शिकली आसतली, कितें तरी तुमकां हेल्प जालो आसतलो ह्या व्हिडिओन. सो चलात तर मेळया फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय आनी थँक्यू.